तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आता आनी सदां तुझ्या पायांतळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सोडसोना तुझ्या पायांतळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सोडसोना. कष्टान सांपडातना नष्टानी अडचताना कष्टान सांपडातना नष्टानी अडचताना निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलून धरता. निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलून धरता. जेजू आपयता, जेजू
श्वास दंडळताना विज्ञान वाराने विश्वास दंडळताना धैर्यान भरता सांभाळन भरता पोटलोन धरता मोगान आमकां धैर्यान भरता सांभाळन भरता पोटलोन धरता मोगान आमकां जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपातांतल्यान जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपातांतल्यान जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता एक घडीभर आमचे दोळे धांपया आमचे दोन्ही हात उक्ते दवरया आणि हे उतार आमी सतमानया जेजू म्हणटा आपल्या बापायन कोणाय की ताचे सशी आपयल्या करीस कोणूच ताचे सशी येवंक शकचो ना जेजूनी तुका आनी म्हाका हांगासर आपयल्या करीस कोणूच ताचे सशी येवंक शकचो ना देखून आज हांगासर आमी आसा तर जेजूच्या पांया तळ आयल्या तर हे आपोवणें जेजूचें भावां भयण्यानो हे येवजण जेजूचें भावां भयण्यानो ही खुशी जेजूची म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो हे आपोवणें म्हजें न्ही हे आपोवणें आनी कोणाचें न्ही आज हांगासर येवचें हे येवजण जेजूचें आज हांगासर सकाळीं जावन सांज पर्यंत जेजूच्या पांया तळार रावचें ताका आयकोवचें हे येवजण जेजूचें इतल्या जाणां भाव भयणां सांगता हांगासर एकवटांत आसचें हे येवजण जेजूचें सकाळीं तावन सबार पवटी सबार रितीन सबारांत तावन ते देवाचें उतार आयकोंक आमकां मेळ्ळें हें येवजण जेजूचें आनी आजूच तें जावंक फाटल्या एका वर्सा तावन तें हांगासर जायनाशें आसूंक हें येवजण देवाचें ही वेळ घडी ताणें विंचल्या हो जागो ताणें विंचला हो दीस ताणें विंचला आनी आयच्या दिसा हांगासर ताच्या पांया तळा पावूंक की ताणेंच तुका आनी म्हाका आमकां विंचला सत माना म्हाका आनी तुका हांगासर जेजून हाडला ताका आयकोंक ताणें तुका आनी म्हाका हांगासर हाडला ताका आयकोन ताका सत मानूंक तुका आनी म्हाका ताणें हांगासर हाडला सत मानतल्याक जिवीत मेळटलें सत मानतलो देवाची विचित्रां अजापां महिमा देखतलो आनी कोण सत मानता वय तो स्वतंत्र जातलो देखून ह्या घडये तुजी म्हजी आमची खंत एकामेका सांगची नाका भाव भयण्यान जेजू कडेन सांगया कित्याक जेजून असं म्हणाले की कष्ट जातले आनी येया मुजे सरशी आख्या संवसारांत काल एकल्यानच तुका आनी म्हाका आमकां ताजे सरशी आपयला
वजन ववयतले न्हू येया मुजे सरशी म्हण ताचे सरशी ताणें तुका आनी म्हाका आमकां पयलां. तुजी कंत बेजारा घेवन म्हज्या पांया ताळे ये म्हणून ताणें तुका आनी म्हाका आमकां आपयलां. तुका तुज्या जिवितांत कसली वाट तुवें धरिसे म्हणलें समजूंक ताच्या पांया ताळे तुका आनी म्हाका आमकां ताणें आपयलां. तुजे ताण म्हजे आमचे ताण तो कितें खुशी व्हरता म्हणलें तुका दाखोवंक सांगूंक समजूंक तुका आनी म्हाका आमकां ताचे सरशीन ताणें आपयलां. सबार खाळ थावन दोसची तुका कश्टांची तुका दर्नीक शेवटांची ती पिडा गी कंत गी बेजाराय गी सलवणी गी निरासपण गी एकसूरपण गी हे सगळें तुजे ताण पयस करची वाट तुका दाखोवंक ताचे सरशीन तुका आनी म्हाका आमकां आपयलां. देखून भावा तुज्या जिणेंतल्या कश्टा वेळार भिये नाका. बहिणी तुज्या राखांत ह्या भिरांत ह्या खंत ह्या कश्ट आयले म्हणून तूं भिये नाका. जिणेंतल्या कश्टा वेळार तुज्या दोळ्यांनी दुखां बरोवन आसतना सुख आनी दुख दोनी रचलेलो जेजू तुजे सवय आसतना तोच तुका सांगता पुता कंगाल जायनाका पुता चंचल जायनाका आसतलो पोंत पर्यंत जिवितांत हांव तुज्या. सक्कड आमी उबे रावया आनी बुजोवणेची उतरां ह्या कंतरा मुखांतरांत आमी आयकोन ताचे तान बुजोवन जोडया. वेळा डोळ्यांनी भरता दुखा दुखानी सुटलो तो सुसाभाळता सदा. जिणेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुखा दुखानी सुरसलो तो सांभाळता सदा. जिणेंतल्या कश्टा वेळा डोळ्यांनी भरता दुखा दुखानी सुरसलो तो सांभाळता सदा. जिणेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुखा दुखानी सुरसलो तो सांभाळता सदा. चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोंत पर्या लागींच थांबून चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोंत पर्या लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोंत पर्या लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका
अंतरांतल्या त्या पासा खुर्साचे सावळी ताचे दाखयता सारकी दिशा ताळ्ळींत सांपडाताना अंतरांतल्या त्या पासा खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा सांगताना अंतरांतल्या त्या पासा खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा ताळ्ळींत सांपडाताना अंतरांतल्या त्या पासा खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा चंचल जाय नाका कंगाल जाय नाका आसतलो पोट पर्या लागींच चंचल जाय नाका कंगाल जाय नाका आसतलो पोत पर्या लागींच हांव तुज्या चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोट पर्या लागींच हांव तुज्या चंचल जाय नाका कंगाल जाय नाका आसतलो पोत पर्या लागींच हांव तुज्या लागींच हांव तुज्या लागींच हांव तुज्या दोळे धांपून जेजूच्या पाशल्यान तुम्ही बसात. या घडये तुमकां जेजून हारोवन धरला, जेजून तुमकां पोटलून धरला. तुम्ही बसल्यात ताच्या उस्क्यार, ताच्या पाशल्यान म्हणलें समजून घेया. कशी एक कोंबी आपल्या पिलांक आरयता तशें ताणें तुका आनी म्हाका आमकां हारोवन धरला. ताच्या मोगाच्या सावळेन ताणें आमकां दवरला. ताच्या खाकुलतीच्या सागोरान ताणें तुका आनी म्हाका आमकां हाडला. ताजो उजवाड तुजेर म्हज्या आमचेर ह्या घडये परसळटा. त्या उजवाडाक ताणें आमकां हाण दवरला. देव काळोखाक भिये नाका बाबा, काळोखाक भिये नाका भयणी, खंयच्याच तराच्या काळोखाक भिये नाकात. जेजू म्हळ्यार हांवूच संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. ह्या घडी आमी काळोखाक भिवचे न्ही. ह्या घडी आमी जाणा जाचे देव म्हळ्यार उजवाड, ताजे थंय काळो कुस्सू ना. देखून तुवें काळोखात आदारलेलें, उजवाडांत आदारलेलें सकट उजवाड म्हळ्यार देवाक कळीत आसा.
कितेंच कांयच ताजे तुवें आनी हांवें आमी लिपोवंक जायना. तुका तूं ताच्या हातांत घाल, भियेनाका. पातकी म्हणून तूं भियेनाका, सलवालाय म्हणून तूं भियेनाका, एकसुरो म्हणून तूं भियेनाका, निराश जालाय म्हणून तूं भियेनाका, रिणान बुडलाय म्हणून तूं भियेनाका, दुस्मानान तुका वेडो घाला म्हणून चिंतून भियेनाका. आज तुजो बरवसो तुजी पातयेनी तुजो भावार्थ जेजूचेर घट कर. तू सत मानशी तर म्हळें जेजून मारता. तू सत मानशी तर देवाची महिमा तू देखतली. सत मान, सत म्हणून मानून घे. देवाचे उतर सत म्हणून मानून घे. आणि मोरये भाशेन तू सांग तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हणजे थंय सांग. विज्ञता असर्या अजापा देवाची कृपा तुझ्या थंय तुझ्या जिवितांत वाळोन येतली. भाव भयणीनो हांगासरल्या हर एकल्यान तुमची दिश्ट ताचेर कंसया, तुजी नदर ताचेर घाल आनी तुजे मुखामळ परस जळटले म्हणटा देवाचे उतर. हर एक घडी तुजी दिश्ट ताचेर कंसय, तुजी नदर ताचेर घाल, तुजे मुखामळ परस जळटले. भाव भयणीनो ह्या घडये तुमच्या कुडींत कसले असकत काय कसली पिडा शिडा तुमकां दोसता, जायतो काळ तुमकां दोसता, जेजू मुखार हाडा. तुमचे ती असली भिरांत खावचे न्ही आखांत भे जेजू मुखार हाडा. तुम्ही आदारलेल्या पातका वरवीं तुजी पातकी जी तुका कांत येता तर जेजू मुखार हाड. देवातून जायतो पयस गेलाय तर आज सोम्या तुझे सशी हांव पाटी येता म्हणून, तुझे उतार ऐकून तुका सत मानता म्हणून, तुझे एकच नीज करो देव म्हणून हांव स्वीकार करता म्हणून तुकाच तू जेजूच्या हातान दवर आनी जेजू सशी पाटी ये. खंयच्याकच कोणाकच कित्याकच भियेनाका, भियेनाका म्हज्या बाळा, भियेनाका म्हज्या पुता, भियेनाका म्हज्या धुवे, भियेनाका. हांव आसां तुजे सवें, हर एक घडी हांव आसां तुजे सवें. हांव तुका सांडिना, हांव तुका सोडिना, हांव तुका अनाथ बरी सांडून घालिना म्हणटा जेजू. तेंच धैर्य दिवचे, बुजोवन दिवचे, तेंच उतार. केवळ ऐका म्हणा नाका, केवळ ऐका. ऐकून जेजू स्वीकार करा, सत माना, भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय तू म्हज्या पायांतळा. मोजा बाळा, आसाय तू मोजा पायांतळा. ये नाका मोजा बाळा, आसाय तू मोजा पायांतळा. मोकार तुस धरण म्हजो हात, देता तुका हांव म्हजो सांगा. मोकार तुस धरून म्हजो हात, देता तुका हांव म्हजो सांगा. भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय तू म्हज्या पायांतळा. भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय तू म्हज्या पायांतळा. भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय
तू म्हज्या पायांतळा नाका म्हज्या बाळा आसाय तू म्हज्या पायांतळा मोकार तू धरून म्हजो हात देता तुका म्हजो सांगा मोकार तू धरून म्हजो हात देता तुका म्हजो सांगा ये नाका बाळा आसाय तू म्हज्या पायांतळा ये नाका म्हज्या बाळा आसाय तू म्हज्या पायांतळा दिसताना खंत तुका भोगताना भें तुका दिसताना खंत तुका भोगताना एक सुरो आसून कोण आसतना सांडून उदास जाताना केदींस सणसोना केदींस सणसोना केदींस सणसोना केदींस सणसोना नाका म्हज्या बाळा आसाय तू म्हज्या पायांतळा ये नाका म्हज्या बाळा आसाय तू म्हज्या पायांतळा तुका येताना कष्ट तुका धोसताना पीडा तुका येताना कष्ट तुका धोसताना निराश जाऊन भरोसो सांगताना पाखीनी सुकोन सलबोनी येताना केदींस सणसोना केदींस सणसोना केदींस सणसोना केदींस सणसोना ये नाका म्हज्या बाळा आसाय तू म्हज्या पायांतळा ये नाका म्हज्या बाळा आसाय तू म्हज्या पायांतळा
खेळताना सैतान नाडताना दुस्मान खेळताना सैतान नाडताना हातात पडून थाळी जरडताना नालिसाई भोगून लज दिसताना केदीस सणसोना केदीस सणसोना केदीस सणसोना केदीस सणसोना हे नाका माझ्या बाळा असाय तो माझ्या पायांतळा भिये नाका माझ्या बाळा असाय तो माझ्या पायांतळा मोकार तो धरून म्हजो हात देता तुका हांव म्हजो सांगा मोकार तो धरून म्हजो हात देता तुका हांव म्हजो सांगा हे नाका म्हज्या बाळा असाय तो म्हज्या पायांतळा हे नाका म्हज्या बाळा असाय तो म्हज्या पायांतळा भिये नाका वय पुता भिये नाका कितेंच चिंतून भिये नाका कितेंच पळोवन भिये नाका कितेंच आयकोन भिये नाका कितें घडलां म्हणलें चिंतून भिये नाका कोणी कितें सांगलां म्हणलें चिंतून भिये नाका कितें जाता घडता म्हणलें मतीन दवरून भिये नाका हांव आसा संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुजे सवय आसा तुजी म्हणली तुका सांगते तरी हांव तुजे सवय आसा तुझ्या संवसारी जिवितांत हर एक हंतार तुका तुजी म्हणली सांगतली पहिले तुजो बापूय गी तुझी आवय गी भाव गी बहीण गी बायल गी घोव गी पूत गी धू गी सून गी जावय गी हंतार तुका हर एकली सोडटली सांगतली तुवें तांकां सोडीचे पडटलें सांडीचे पडटलें पण हांव तुका सांडिना हांव तुका सोडिना हांव तुका अनादा बरी सांडून वेसोना तू म्हजें भाळ तू म्हज्या मोगाचें भाळ तू म्हज्या सारक्याचें स्वरुपाचें भाळ देखून पुता म्हज्या हातान पड म्हाका एक हांव कितें सांगता तें कर म्हाका उलो मार तू म्हाका उलो मारतना हांव तुका आयकतलो वायट विज्ञान हांव तुका निवारतलो मात्र सन्मान करतलो लांब आवक दिवन हांव तुका ददोशी करतलो सतमान हांव दाखवाल तूं फांटो म्हणून सतमान म्हजे सवय तूं एकवटांत आसाय तर सुफळ जातलो जातली ह्या तेश्ट फळ तूं दिवंक शकतलो सकतली म्हज्या सावळेंत येवंक कुशीवर म्हजो पाटलाव करूंक कुशीवर म्हाका तुजो एकच नीज श्रेष्ठ बरो गवळी म्हणून स्वीकार कर पासवो सराव सदां काळ नितळ उदक सदां काळ मात्र म्हजो दांडो म्हणजे बेत तुका देर दितली तुज्या आत्म्याक हांव नवो जीव दितलो भिवची गरज ना कित्याक हांव तुजे सवय आसतलो काळक्या पालकान तुवें सल्ल्यार भिवची गरज ना म्हजो दांडो म्हणजे बेत तुका धेर दितली तुज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार तुका एक मेज हांव मांडटलो तुझे माते हांव म्हज्या तेलान मागतलो तुझे काळीज म्हज्या मोगान भरतलो
सगळ्या तुझ्या जिवितांत म्हजी दया म्हजी कृपा म्हजी खाकलो तुका सांगात दितली म्हजे सवें तूं जियेतलय म्हजे सवें तूं जियेतली जेजूची भुजोवणेची उतराई जेजूची धैर्य दिवची उतराई जेजूची जिवीत दिवची उतराई ह्या घडी आमकां समी जेजूच्या हातान घाल्या उबे रावन सांगया वय जेजू हांव तुझें बाळ वय जेजू हांव तुझें बाळ आसतना हांव तुझें बाळ हांव तुजो भुरगो तुझें भुरगें हांव तुजो तूं म्हजो म्हणून सत मानून घेवया आमकां समी जेजूच्या हातान घालया आनी गावया तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या तुझें बाळ सोम्या तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या हर एक दीस हर एक घडी गुणगची सकत भोगता तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या हर एक दीस हर एक घडी गुणगची सकत भोगता तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावन वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावन राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावन राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या हर एक दीस हर एक घडी गुणगची सकत भोगता तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या गुण करची सकत जेजूची गुण करची सकत जेजूची ह्या घडी तिस सकत आमचे सवे आसा गुण करची सकत जेजूची तुझ्या मुखार म्हज्या मुखार आमच्या भोवरी आसा स तुजी पिडा जेजूच्या पांयांतळ हाड स तुजी पिडा जेजूच्या पांयांतळ हाड खंयसर कसली पिडा तुका आसा तुझ्या कुडीन थंयसर तुजो दावो हात दवरू खंयसर कसली पिडा तुमकां आसा तुमच्या कुडीन थंयसर दावो हात दवरा उजवा हात जेजू थंय उबार ताजी दैवीक सकत तुका येतली ताजी दैवीक सकत तुका आपणूक येतली गुण करूंक येतली खंयसली पिडा तुझ्या कुडीन खंयसर आसा तुका बघता थंयसर तुजो दावो हात दवर आनी उजवो हात जेजू थंय उबार पवित्र सक्रामेंतांत जेजूची दैवीक सकत गुण करची सकत तुजेर ह्या घडये तुका ती पिडा नपयस करूंक ती दूख नपयस करूंक ती बिरांत खाण उडोवंक ती खंत उमटून उडोवंक आनी सर तरेची कितें तू कस काय असं खाण उडोवंक ह्या घडये पळय सांग जेजूक तुजें भाळ हांव तुजें भाळ सोम्या म्हूण सांग परत हात उबार सांग तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या हर एक दीस हर एक घडी
भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या वर्ते मोल दिवन ताने तुका आनी म्हाका आमकां विकतें घेतला आपणाचे रगत वारून ताने तुका आनी म्हाका आमकां विकतें घेतला सर्ग आनी संवसारामध्ये उमकाळून तुका आनी म्हाका आमकां ताने विकतें घेतला ताच्या 5 घायांनी तुझे घाई गुण करून तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्या विकतें घेतला तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची फातकां ताजेर दवरून कुर्सार उमकाळून सर फातकां कुर्सार खेळावन ताने तुका आनी म्हाका आमकां विकतें घेतला देखून आमी ताची तू आनी हांव आमी ताची देखून हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां हांव ताची आस्त संवसारांत कोणाय की म्हाका मोलाक घेवंक जावचें ना कित्याक ताणें म्हाका मोलाक घेतला तुका आनी म्हाका हर एकल्याक ताणें मोलाक घेतला हांव एकलो मात्र ताचो आनी आमी हर एकलीं ताची तो दाखवाल आनी आमी फांटे देखून दाव्याक आनी उजव्याक चल्ल्या भाव भयणीच्या हात धरा एका मोनाची जावया एका काळजाची जावया एका भावार्थान भरोशान पातयेन एकवटान उजवाडाची भुरगीं जावन कोणाचो हात तुवें धरलाय भावाचो या भयणीचो त्या भावा खातीर दोळे धांपून माग जेजू ह्या भावाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल जेजू ह्या भयणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल कितलो तूं म्हजो मोग करता तितलो तूं तिचोय ताजोय करताय जेजू देखून तिची सर खंत बेजाराय पयस कर सर पिडा शिडा गुण कर म्हूण मागा मागा कालत्या काळजार मागा सगळीं मागी आमी जेजू वय जेजू हांगासर हर एकल्याचे तुजो आशिर्वाद घाल भर सोम्या भर आमकां हर एकल्याक तुज्या विस्तार वय सोम्या आशिर्वादांनी भर कृपेन भर काकुतेन भर सोम्या तुजो दया माया मोग वय सोम्या आमकां काळजान भर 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 याच घडये वय सोम्या कोणाचो हात आमी धरला त्या भावाचे तुजो आशिर्वाद घाल त्या भयणीचे तुजो आशिर्वाद घाल वय सोम्या कंत बेजाराय पयस कर पिडा शिडा घुण कर फातकां वय सोम्या संपूर्ण नितळ कर वय सोम्या हां सर ताजे बिरांत कावजेन आखात उमटून काड जेजू वय जेजू तुजेर आमी फात येता तुजेर एकल्याचेर आमी फात येता ह्या घडी आमच्या मागणे तुवें स्वीकार केला आनी फात येता तुजेर हांव फात येता जेजू मोगाळा वय सोम्या तूं मोगाळ देव मोगान भरलेलो देव तुजेर हांव फात येवन वय सोम्या ह्या घडये ह्या सर तुज्या भुरग्यांचेर आमच्या भाव भयणीचेर तुवें आशिर्वाद घाला म्हणून हांव सत मानता आनी फात येता आनी गायता तुजेर हांव फात येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव फात येता जेजू दयाळा तुजेर हांव फात येता जेजू सत्यवंता तुजेर हांव फात येता जेजू बळवंता तुजेर हांव फात येता जेजू सोडवंदरा म्हणून सकड हात उबार आमी गावया तुजेर हांव फात येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव फात येता जेजू मोगाळा कश्टाची मोडा म्हजेर आयल्या वेळा तुजेर हांव फात येता जेजू मोगाळा तूं म्हजो इश्ट इस मोगाचो हर एक गरजेक म्हाका पावसो तुजेर हांव फात येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव फात येता जेजू मोगाळा कश्टाची मोडा म्हजेर आयल्या वेळा तुजेर हांव फात येता जेजू मोगाळा कोणा दिमी घालूंक जाता दिमी घाला आनी येया नमस्कार करया ताजो आशिर्वाद आमी जोडया ताज्या मोगान आमी भरया आनी सगळ्या काळजा मना सक्तन आत्म्यान ताका आराधन करून गावया येया
सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबात असल्या हर एकल्याचेर आणि हांगा सजीवच्या पांयताळे येवंक कोणा खातीर तुमी मागले तांचेर आपलो आशीर्वाद घालो Gambita Jesu, Power Gambita Jesu, Power Gambita Jesu moja kasa. Power Gambita Jesu, Power Gambita Jesu, Power Gambita Jesu kasa. Gambita Jesu, Power Gambita Jesu, Power Gambita Jesu moja kasa. Power Gambita Jesu, Power Gambita Jesu.